पाड पडलो पापड पयलीं येवन रावलो मरे आतां एकच काडया एकूय आयडिया येना अरे बेस्ट आयडिया येयले आतां कोच काडटा पळय अरे कोणा रावल तूं अरे आज इंटरव्यू न्ही रे इंटरव्यू आयिल्लो मरे हांव कसलो इंटरव्यू रे इंटरव्यू काल जालो मरे का जालो म्हाका कालूच कोणें सांगलें मरे आज म्हणून इंटरव्यू अरे कोणे फटयलो तुका सारको फटयलो आय सायबा शी आतां कांय काम करनाका आतां तूं चल आनी हांगा कांय टायम वेस्ट करनाका आयज काल गोंयांत बरी काम मेळना आनी खंय बरें मेळटलें काम आनी तूं कितें आयलो रे हांव हांगासलो पिवन न्ही रे आनी पॅन्ट का तुगेली च्या सारकी ट्रेजरी जाली मरे काल सुकत घातिल्ली पाड पडी कोण येयली चोरून कांय ना मग असो येवपा पडलो न्ही रे आय सायबा शी खंय कामच मेळना मरे ताका धरून धाड्याचो कांसला वाजयता पळय चल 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 तूं यस एकल्या धांवडायलो आतां हें काम म्हाकाच मेळटलें पळय आपयतलो आतां सरपंच रावता पयना मरे च्या गेलो सरपंच आपयलो आपयलो वयता काम मेळ्ळें यस सरपंच हांव भितर येवं हय पाना करता तेजें काम हय पाय पळय म्हाज्या टेबलार आसा पाना मेळ्ळ्या हय दाम यो करया तेजें काम हय बरें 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 बाब सांग अरे तुजी पॅन्ट रे सरपंच सारकी ट्रेजरी जाली मरे तो सुण रे पाड पडिल्लो रॉनी शॉनील सुणो सारको रस्ताद मरे धडीर न्हिचो पाड पडलें पॅन्टी गड्डल्ली मरे म्हज्या पॅन्टी गड्डर तो बरो आसा वयर घास मारतालो मरे पॅन्ट सोडून दिली वयर सांबाळपा खातीर शी वयलो सारको आहा मरे तो आसा सरपंच आसा आसा बस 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 मागीर पोती घेवन येयला मरे कितें हाडला पोतयेन तर सरपंच हाडला आधार कार्ड हाडला रेशन कार्ड हाडला आनी वोटींग कार्ड हाडला आधार कार्ड फॉर्मान चलता न्ही सद्या बरें फॉर्मान चलना बँकेत गेले आधार कार्ड सीम कार्ड घेवपाक गेले आधार कार्ड तेंच घेवन येवया म्हणलें तें आनी मरे एक कितें VC तेंय काकून हाडलें VC हे आनी VC कितें तें रे सगळें आसता न्हू तेजेर सीवी म्हणटा तेका CV हय तीच ती सगळें आसा भितर आसा मरे सारकें आसा आसा आधार कार्ड मेन ना फॉर्मान चलना हांगा 6 मारल्यार मारली तेणें बरें आसा व्हेरी गुड काम जाणा मरे तूं कितें करपाचें तें जाणा सरपंच पूण मातशें तुवें सांगल्यार मातशें बऱ्या पडटलें न्ही काय ना हे आमी जे स्ट्रीट लायट घातल्या न्हू LED न्यू ह्या दिसांनी तांकां चालू आनी बंद करपाचें चालू आनी बंद करपाचें हय बस कळ्ळें मरे तुका कळ्ळें सर कशें करतलो सांग पळया पळय सरपंच सकाळीं उठलो पेटयतलो पुरो म्हयन्याभरचे आयजूच पेटे नाका आनी सकाळचे पेटे नाका रातचे पेटोवपाचे त्यो LED त्यो LED त्यो ओके आनी एक मदीं पेटना एक LED जाल्यार म्हाका येवन सतय नाका आनी कोणाक फोन मार नाका एक कोण घालना कळ्ळें न्हू तश्योच पेटय पालय मागीर कितें करतलो सकाळची पेटयतलो मरे सरपंच रातची पालयता एका पूण बाबा सकाळचे पेटयनात रे रातचे पेटय आनी सकाळचे पालय म्हाका दिसलें LED न्ही ते दिसाची पेटोवपाक दिसलें रातचो काळोख न्ही रे रातचे जाय त्यो स्ट्रीट लायट न्हू सारकें हेका लागून म्हाका कोण शिकलोलो जाव कितलें शिकला आतां म्हाका सांग पळोवया हांव खूब शिकला सरपंच भरपूर शिकला मास्टर केलें मास्टर कितें केलां हांवें MBC केल्या MBC हे आनी कसलें MBC हे आनी कितें रे MBC म्हणल्यार मरे सरपंच मम्मीचो बॅचलर चेडो मास्टर तें म्हणजे आनी कितें केलां बॅचलर केल्या सरपंच बॅचलर हे आनी कितें BBC ही BBC आनी कितें बापायचो बॅचलर चेडो बरें केलां मरे तें हें करपाक खंय गेलो तर तूं सरपंच ऑनलायन केला ऑनलायन ते जियोन दिल्ली न्हू फुकट 4G स्पीड मेळटाली ताका टक केला 2 म्हयन्या भितर रेडी कोर्स रात दीस बसतालो ते रावन गेले सरपंच काय ना बेस्ट सामकें बेस्ट हे 4G म्हटल्यार सामकें 4G डायरेक्शनान वयता थँक्यू सरपंच Very good. बरें आसा शिक्षणाचें तर बरें आसा आतां तुका हांव 2 प्रस्न विचारना बरें विचार कळ्ळें न्हू काम मेळटा दिसता एक म्हणजे तूं बरो ना जाल्यार आतां कितें करतलो तूं
बरं ना जाल्यार सरपंच हय चालू मरे सरपंच तुमचे ते मरे एक फोकसाचो स्विच आसा एक दीस मातसो पेटय मरे सरपंच बाकी आसा रे मातशें काळोख एक दीस ना बरं ना न्ही सरपंच हे तुझे बरे गेले मरे आणि तांकां लोकांक सगळ्यांक काळोखान आसूं न्ही सरपंच कोण आमकां कोण आनी पळोवपा येता आतां पळय मामलेदारान गेले एक सुद्दां आमचें काम सारकें करना एक एप्लिकेशन घेवन गेले 10 दीस काडटात बेस्ट पगार खायना ते 10व्या दीस गेल्यार हॉलिडे रावतात आनी कितें उरलां बेस्ट पगार खाता मरे ते आमकां आनी कोण पळोवपा येतलो एक दीस आसूं रे सरपंच करी आमचें एडजस्ट तें सारकें तें म्हूण सारकें बरें मागीर दुसरें सांगता तुका हांव दुसरो प्रश्न आतां एक एलईडी चलना जाल्यार तूं कितें करतलो एक एलईडी चलना जाल्यार सरपंच ती सांगिल्लें न्हू एक एलईडी चलना जाल्यार कोण घालपा येवपाना म्हणून हांव कितें करतलो सरपंच थंय 2-3 एलईडी आनी आसतले ते 5 काडटलो घरा कडेन दवरतलो जालें न्ही सरपंच 5 काडटलो आनी घरा कडेन दवरतलो 2 तुका 3 म्हाका कितें 2 म्हाका आनी 2 तुका कितें 3 तुका 2 म्हाका 3 म्हाका 2 तुका तू कितें हांगा चोरपा गेला रे सगळे स्ट्रीट लायट फाल्यां सकाळीं चोरतलो आनी तुज्या घरान दवरतलो मरे तूं सरपंच कमिशन खावया मरे आमी कमिशन खावया माल करता भेसमेर हांगा तूं हांगा येयला कमिशन खावपाक भेसमेर असले कोण मेळत जाल्यार आमचें जालें सारकें कल्याण सरपंच पोनांतल्यान दिता भायर सारको सरपंच पोनांतल्यान भायर सरपंच भायर सारको कट कर रे